मारूया आणि टकटकाचा वोट मारूया स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया सुधारो गावचे बोल मारिया पुढले टकटकामी वोट मारूया आणि टकटकामी चिकोन हाडूया. हांव दत्तप्रसाद दाबोलकर कळंगूटचा युवा उमेदवार. म्हाका विश्वास आसा की म्हजो हो वावर पळोवन तुमी परतून एकदा कमळाचेर शिक्को मारून म्हाका निवडून हाडटले. येता त्या 22 तारखेर मोठ्या संख्येन भायर सरा आणि तुमचो मोलादीक वोट कमळाचेरूच मारा. I am Miki Suarez from Kandolim कामोदी वाड्यांलो. आज आमची कॅम्पेन आहली जिल्हा परिषद आमची ZP कॅन्डिडेट दत्ता प्रसाद दाबोलकर हाची आमी कॅम्पेन सुरू केलेली आयज कांदोलीम कामोदी वाडो श्रिया वाडो हांगा आमचो सरपंच ब्लेस फेर्नांडीस डेप्युटी सरपंच ऑफिलिया आनी सगळे आमचे पंच मेंबर आनी तशेंच आमचे कलांगूटचे सरपंच आनी बाकीचे पंच हे सगळेच जाण आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करतले कामोदी वाड्यान आनी खूब जाणांचो बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो आहा. दत्ता प्रसादान फाटल्या 5 वर्सांत खूब काम केल्लें आहा आमचें. जी आमची मॅनिफेस्टो एक बुकलेट आहा हातून सगळें दिल्लें आसा कार पार्क आनी हे सगळे वस्तू मिनिस्टर मायकल लोबो हाच्या बद्दल आमी सगळें ही कामां केल्लीं आसा. आनी आय वीश ऑल द बेस्ट फॉर दत्ता प्रसाद दाबोलकर. ताणें चिंता करपाची गरज ना कित्याक तो जिखतलोच आनी बरो म्हाज्यान ताका वोटींग मेळटलें. आय वीश हिम बेस्ट ऑफ लक एंड ऑल द थँक्स गोज टू मायकल लोबो ऑल्सो. ताणें खूब पाठिंबो ताका दिल्लो आहा आनी उरलेल्या दोनूय आमच्या पंचायती ज्यो आहा त्यो तांकांय खूब तेंको दिलेलो आहा. थँक्यू वेरी मच. स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया सुधारो गावचे बोल मारिया पुढले टकटकामी वोट मारूया आणि टकटकामी चिकोन हाडूया. हांव दत्तप्रसाद दाबोलकर कळंगूटचा युवा उमेदवार. म्हाका विश्वास आसा की म्हजो हो वावर पळोवन तुमी परतून एकदा कमळाचेर शिक्को मारून म्हाका निवडून हाडटले. येता त्या 22 तारखेर मोठ्या संख्येन भायर सरा आणि तुमचो मोलादीक वोट कमळाचेरूच मारा. स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया. ताणें केला जाते सुधारो गावचे वोटून आमी चिकोन हाडूया आणि कमळाचे वोट फोया. तुमचो उमेदवार जावन आसा यंग अँड डायनॅमिक दत्ता प्रसाद दाबोलकर. ताचो सिक्को जावन आसा कमळ. तुम्ही कमळारूच वोट मारून ताका निवडून हाडचो. वोट फॉर लोटस, वोट फॉर कमल. स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया स्वराने डरबाय सरूया आणि टकटकाचा वोट मारूया सुधारो गावचे बोल मारिया पुढले टकटकामी वोट मारूया आणि टकटकामी चिकोन हाडूया. Appealing to all the villagers of Kalangut, Kandolim and Arpora Nagwa to vote for Datta Prasad Dabolkar, a young and dynamic youth from Kalangut. He seeks your support to help him win this election and continue the ongoing works that he has been doing for our constituency.
on March 22nd. Please come out and vote from 8 a.m. to 5 p.m. Vote for Datta Prasad Dabolkar. Vote for Lotus. Vote for new young leaders. सुधारो गावचे अलमारिया फुडले दत्ता कवी वोट मारूया आणि दत्ता कवी चिकोन हळूया सोराने डरवाय सलोया आणि दत्ता कवीचा वोट मारूया सोराने डरवाय सलोया आणि दत्ता कवीचा वोट मारूया सुधारो गावचे अलमारिया फुडले दत्ता कवी वोट मारूया आणि दत्ता कवी चिकोन हळूया हांव दत्तप्रसाद दाबोलकर कळंगूटचा युवा उमेदवार म्हाका विश्वास असा की म्हजो हो वावर पळोवन तुम्ही परतून एकदा कमळाचेर शिक्को मारून म्हाका निवडून हाडटले येता त्या 22 तारखेर मोठ्या संख्येन भायर सरा आणि तुमचो मौलादीक वोट कमळाचेरूच मारा सोराने डरवाय सलोया आणि दत्ता कवीचा वोट मारूया सोराने डरवाय सलोया आणि दत्ता कवीचा वोट मारूया ताणे केला जाते सुधारो गावचे वोटून आमी चिकोन हाडूया आणि कमळाचे पोतून फुलोया तुमचो उमेदवार जावन आसा यंग अँड डायनॅमिक दत्ता प्रसाद दाबोलकर ताचो सिक्को जावन आसा कमळ तुम्ही कमळारूच वोट मारून ताका निवडून हाडचो वोट फॉर लोटस वोट फॉर कमल सोराने डरवाय सलोया आणि दत्ता कवीचा वोट मारूया सोराने डरवाय सलोया आणि दत्ता कवीचा वोट मारूया सुधारो गावचे अलमारिया फुडले दत्ता कवी वोट मारूया आणि दत्ता कवी चिकोन हळूया Appealing to all the villagers of Kalangut, Kandulim and Arpora Nagwa to vote for Datta Prasad Dabolkar, a young and dynamic youth from Kalangut. He seeks your support to help him win this election and continue the ongoing works that he has been doing for our constituency. On March 22nd, please come out and vote from 8 a.m. to 5 p.m.